हाबाकूक तिसरो आवेसो. आपणाक सुटका दिवचे खातीर सर्वेस्पराक विनंती. माताळो. हाबाकूक प्रवाद्याचे मागणे विलापाच्या नादार. मागणे. सर्वेस्परा तुजी किर्ती हांवें शिकयल्या. तुज्या वावरा मुखार सर्वेस्परा म्हाका कडकडो सुट्टा. आमच्या काळार परत तो जिवो दवर, आमच्या काळार ताची वळख दी. क्रोधान जळटाय जाल्यारूय तुजे काकलुतीचो उगडास कोर. देवाची आप परगटणी सर्वेस्पराची पद्दत. ते माना थावन देव येता. पारान दोंगरार थावन पवित्र देवून येता. ताची थोराय मळब दिपकायता आनी ताचे मोहिमेन प्रितूम भरल्या. ताचो लोक दिसा उजवाडा सारको ताच्या हातांतली किरणां झगझगतात. थंयसरूच ताची पदवी लिपलोली आसा. दामीची पिडा ताचे फुडें वेता आनी झोरी ताचे फाटल्यान चलता. उबो रावता तेन्ना तो प्रितुमेक कांपयता. आपले नदरेन राष्ट्रांचेर थरथरो हाडटा आनी सासणाक थावन उबे आसलोले पर्वत कडसरतात. सदां तोखतले दोंगर कोसळून पडटात. वो आदीं थावन ताचो रस्तो. कुशानाचे तोंबू आकांताक सांपडल्यात ते हांवें पळयले. मिदियानाच्या तोंबूचे पड्डे कडकडटात म्हूण हांवें देखली. सर्वेस्पराची लढाय. सर्वेस्परा नदीचेर इतलो रागाबरीत जाला हितूं. समुद्राचो इतलो राग तुका. ह्याच पासत काय तुज्या झुजा घोड्यांचेर आनी तुज्या जैतिवंत रथांचेर बसून चल्लो तूं. तुजो धनू तूं हातांत घेताय आनी ताची दोरी बाणांनी भरताय. व्हाळांनी तूं जमीन चोरी खोलयो करताय. दोंगर तुका पळोवन कांपतात. उदकाचो लोट व्हांवोन वेता. पाताळ मोठ्यान गरज सोडटा आनी आपली लारां ऊंच ऊंच उबारता. सुर्या आनी चोंद्र आपल्या ठिकाणांनी रावतात. तुज्या बाणाच्या उजवाडा मुखार आनी तुज्या झगझगीत भाल्यांच्या लोकलोका उजीर ते पळापळ काडटात. रागान बरोवन तूं प्रितुमेचेर धांव धांवी चलताय. क्रोधान राष्ट्रां मस्तिताय. तुजे पोरजेक सोडोंक तुज्या अभिशिक्ताक राखूंक तूं भायर सरलाय. खोट्यांच्या घोराण्यांच्या फुडाऱ्यांक तुवें मारून उडयलोय. खोडपा पर्यान ताची बुन्याद तुवें उक्ती केली. तांचे झुजारी तांचे धोलींत ओडून व्हेल्ल्या एका धोळदिऱ्याक गिरासूंक सोदतले परी आमकां शिंपडावंक खुशालकायेच्यो बोबो मारून ते आमच्या आंगार आयले. पूण तांच्या फुडाऱ्याक तुवें तुज्या भाल्यांनी तोपून मारली. पाताळांतलीं बोलीस उदकां चळबळावून खळबळावून तुजे घोडे घेवन तूं समदीर माडवयत आयली. आटापणी. मनशाची भिरांत आनी देवाचेर भावार्थ. आयकतोच सगळें आंग म्हजें शिरशिल्लें. आवाजान म्हजे ओंठ कडकडले. म्हजीं हाडां घडघडलीं आनी म्हज्या पोंदा म्हजे पांय घडघडूंक लागले. थोण रावून तळमळ्याच्या दिसाची हांव वाट पळयत आसां. आमकां आतां सोतायतात तांचेर तो दीस उदेतलो. कित्याक अंजिराचें झाड फुलोना जायत आनी दाकावेलीक दाको जायना जाल्यारूय
जैतुनाची झाडां पीक दिना जातीत आनी शेतां मळांतले जेवणा खाणाक उत्पन्न मेळना जाल्यारूय वडपांनी आनीक मेंढरां ना जातीत आनी तशेंच गोट्यांनी गोरवां मेळनात जाल्यारूय तरी हांव सर्वेस्परा सवें संतोसतलो. देवा म्हज्या तारुका सवें मुरगडटलो. दोनी सर्वेस्पोर म्हजें बोड, तो म्हजे पांय मेरवा भाशेन सुडसुडीत करतलो आनी म्हजीं पावळां पर्वतांचेर पुर्यान पावयतलो. संगीत मंडळीच्या फुडाऱ्याक दारांच्या वाजोंत्रांचेर. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.